एक तर पक्षी पातळीचेर ही इलेक्शनां ऑलरेडी डिक्लेअर जाल्लीं आसा गेले फावटी ती आतां मुखार सुद्दां इन फ्युचर पक्षी पातळीचेरूच आसपाक जाय आनी त्या पक्षी पातळीचेरूच ती लडयली गेली वचपाक जवळ जवळ 14 निवडणूक आयल्या स तुमचे फुडें न्हय आमचे सावथाक आनी नॉर्था आयलेले हय जवळ जवळ 14 उमेदवार फाटल्या फावटी आमचे निवडून आयले आमी ट्राय करतात प्रत्येक कडेन दवरपाचें थोडे आमकां सालसे तिसवाडी थोडो त्रास जातलो पूण तरी आसतना आमचो टार्गेट आसा आमचे कमीत कमी 20 जाण तरी ह्या फावटी एंड आय पर्सनली ब्रिंग टू द नोटीस ऑफ ऑनरेबल CM प्लीज द वर्क which is going on under water resource department which is supposed to be pumped near Gaje Usgaon 100 MLD from Sange has to be completed before April. Then only you will get the water. And as per my knowledge, it is very difficult to complete this particular work from Gaje to pumping of water, 100 MLD water from Sange to Gaje river and then bring it to the Oppa river, Khadepa river. It is not possible before this monsoon.